आयच्या सुवार्तेंत जेजू आपणा सविशांतल्या साक्षी विशीं उलयता. हेर उतराणी सांगचें तर आपणाक सत मानूंक वा आपूण बापातावन आयला म्हूण स्विकार करूंक इन्कार केल्ल्या जू देवांक जेजू कठीण उतरांनी आपूण कोण म्हणून साक्ष दिवच्या विशीं उलयता. हे दिशेन पळयल्यार जेजू विशीं चार साक्षी आमकां सुवार्तेंत वाचूंक मेळटात. सुवार्थेन जेजू नुस्तो सांगचे प्रमाणे पयल्यान पयले जेजू विशीं साक्ष दिल्ली स्नानीक जुवांव. जुवांवचे सुवार्थेच्या पयल्या अध्यायांतच वा प्रोलोगांत आमी वाचतांव तशें देवानच धाडिल्लो मनीस जाचें नांव जुवांव हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मरिफात सोमेस्तनी सतमानच्याक उजवाडा विशांत वा जेजू विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. दुसऱ्यान बापान जेजू करूंक दिल्लीं कामां आनी जेजू करीत आसा तीं कामां जेजू बापातावन आयला म्हणून कचीत करून सांगतात. तिसऱ्यान जेजूक जुवा उपरास वर्ती साक्ष आपल्या बापानच दिल्या. जुदेवांनी देवाक पळयूंक ना वा आयकूंक ना आनी चड करून बापान धाडलेल्याक सत्मानूंक ना देखून तांकां तें कळीत जायना. निमाणे जुदेवांनी सासनीक जिवीत आसा म्हणून मांडच्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांती जेजू विशीं साक्ष आसा. पूण जेजूक इन्कार करन सासनीक जिवीतच इन्कार केल्ली परिस्थिती तांची. ह्या राजावांत आपुरबायाचो भाग हो की जेजू जुदेवांचेर गुन्यांव मांडिना. पवित्र पुस्तकांत जेजू विशांत बरयल्लो मोयजेच जुदेवांनी बरवसचो आनी व्हड मानान लेखचो मोयजेच जुदेवांचेर गुन्यांव मांडटलो. कित्याक जेजू उदेशी मोयजेच्या उतरांनी जुदेवांनी विश्वास दवरलो ना. ह्या सर्व साक्षी विशांतल्या राजावाचो उद्देश इतलोच. हीं उतरां जुदेवांक सांगल्यान म्हूण हात बांदून बसचें न्हय. हीं उतरां आमकां जेजूक स्विकार करूंक आनी सत्मानूंक एक उलो. जुवांव सुवार्तेकार जेजूच्याच उतरांनी जेजूची वळख आमकां करून दिता. ही वळख गुंडायन आमकां जावची गरजेची कारण आमी सासनीक जिवीत जोडूंक जाय.